नमस्कार, माझे नाव जयंत पाडोलकर आणि हांव आरजीपीचो कॅन्डिडेट शिवलिंग कॉन्स्टिट्युएन्सी. आता फायनल दीस येयल्लो आहा जो इलेक्शनाचो, तो फाल्यां 20 डिसेंबर. हांव मागता आमचे चारूय पंचायतीच्या लोकां कडेन मान्या पंचायत, शिवलिंग सडये पंचायत, ओशेल पंचायत आनी कामुले पंचायत, जेन्ना आमी डोर टू डोर करून पळय भोंवताले तेन्ना खुबश्या लोकां कडेन आमी उलयल्या, आमची भासाभास जाल्या आनी जे लोकांनी आमचे कडेन भासाभास करतना पळय जे आपले प्रश्न मांडलेले, जो इश्यूज आहा आनी ह्या ज्या प्रेजेंट सरकारान तांकां कशें सतयल्ले आहा ते आमकां सांगताले. लोकांच्या दोळ्यांनी दुखां पळोवन आमकां इतलें वायट दिसतालें न्हू की लोक कसो सफर जाता पळय, बारीक लोक बारीक बारीक जायत आहा, हेंच्यांनी आमचे सगळे धन्य काबार केल्ले आहा. लोकांक रस्त्यार हाडले, लोकांची दुर्गा मोडलेली आहा, लोकांची घरां मोठी म्हणटा पळय ती घराची मोठी ती तेंच्यांनी मोडून उडयल्ली आहा. हांव मागता आमच्या शिवोलच्या आनी कामुर्लेच्या लोकां कडेन, तुमी हो जो तुमच्या आंगान राग भरला तो फाल्यां काडपाचो टायम येयल्लो आहा. तुमी व्हडले संख्येन फाल्यां आमी एक फेस्टिवल कशें मनोवया. 20 डिसेंबर आख्ख्या गोंयांक आनी आख्ख्या वर्ल्डाक दाखोवया की गोंयकार सुशेगाद न्हू, गोंयकार आळशी न्हू, गोंयकार पयशांक लागून वोट मारपी न्हू, पयशांक लागून विकाना. आमी स्वाभिमानी गोंयकार. गोंयकार फाल्यां जे 20 डिसेंबर आहा तेन्ना ह्या सरकाराक दाखयतले की आमी गोंयकार कोण पळय ते. अरे 450 वर्सां जे पोर्चुगीजांनी राज केले तांकां धांवडले जाल्यार हे 13, 14, 15 वर्साचे सरकार हे पळय तांकां मात मारलेलो आहा आनी लोकांक ग्रांटेड घेतलेले आहा आनी तांकां दिसता की आमी एनवलप दितले आनी आमी जिखतले म्हणून. ना, लोक तुमचे एनवलपूय घेतले हे फावटी आनी तुमकां जमनीरूय उडयतले. ह्या सरकाराक फाल्यां 20 डिसेंबराक हो आख्ख्या गोंयची जनता आहा पळय ती बूध शिकयतली. स्पेशली शिवोलकारां जे पोत्र्यांक लागून पळय तुमी त्रास केल्यात, पोत्रे मारून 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 शिवोलची पळय वाट लायल्यात तुमी न्हू, ती फाल्यां शिवोलचे आनी कामुलचे लोक तुमकां दाखयतले. हांव मागता आमच्या सगळे शिवोलचे जनते कडेन तशेंच कामुर्लेचे जनते कडेन फाल्यां एक उत्सव कहो करुया आनी ह्या सरकाराक घरा बसोवया. 2027 जे इलेक्शन जातले न्हू तेजी आयच्यान फाल्यांच्यान म्हणजे 20 डिसेंबराच्यान आमी एक बोणी करुया आनी सुरवात करुया. तेंचे पळय जे फावंडेशन आहा न्हू, जे लोकांक त्रास करून, लोकांची घरां मोडून, न्हंयो मोडून सगळे पळय ते आतां फुडें सरल्या न्हू, सगळे त्रास करून CRZ आनी नाका नाका तसले पळय स्किमी हाडल्या आनी फकत गोंयकारांची घरां मोडटा, गोंयकारांक त्रास करून पळय फुडें सरल्या. ते पार्टेक आमी घरा बसोवया. तर हांव मागता परत एकदां शिवोलचे आनी कामुर्लेचे जनते कडेन की तुमी फाल्यां व्हडे संख्येन भायर सरा, उमेदीन भायर सरा आनी RGPचेर वोट मारा. आमचें सिंबल जावन आहा फुटबॉलाचेर मोत मारून गोंयकारांक जिखया तुमी. देव बरें करूं.